भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणां जाल्याव. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवादी पुस्तकान 22:8 बघाचनो आज निमाणो ब्रेस्तार जावन आसा. एक विशेष मांडावळ आज आमच्या फिरगेच्यानी आसा. म्हणजे मगाचनो आमी बोवापुरवायेची तयारी केला. उपास मागणे कुमसार दुस्मानकायची वणस सगळी पयस केला. आमी राजी जाल्याव आमची काळजां मनां उज वाडयला. आज म्हज्या मोगाचेनो हे वर्ते दीस निमाणो ब्रेस्तार प्रत्येक तरा निमाणो शुक्रार हालेलुयाचो सोनवार हे वर्ते 3 दीस जावन आसात. ह्या दिसांनी माग्या आनी माग्या माग्या ह्या दिसांनी माग्या सोमेची काकूत आमचेर. प्रत्येक तरा फाल्यांच्या दिसा गुड फ्रायडे निमाणो शुक्रार जावन आसा. आनी त्या निमाण्या शुक्रारा आमी काकोतीचो तेर्स सुरू करता. फाल्यां तर 9 दिसां काकोतीचो तेर्स. आज माग्या आमी आज उतार आमकां अशें म्हणटा की इसाया प्रवादी पुस्तकान 8:18 आयजाय चॅप्टर 48:18 म्हज्या उपादेशाक तुमी चीन दिले जाल्यार परतूर म्हणटा म्हज्या उपादेशाक तुमी चीन दिले जाल्यार तुझे सूख एक नई भाशेन जावं पावते. तुझे सूख एक नई भाशेन जावं पावते. तुझे सूख एक नई भाशेन जावं पावते. आनी तुझे नितीवंतपण दर्याच्या लारा भाशेन. तुझे नितीवंतपण दर्याच्या लारा भाशेन. तुजी संतत रेवे भाशेन जातीत. आनी तुका जल्मल्ली भुरगीं रेवेच्या खाणा भाशेन. ताचे नांव म्हज्या दोळ्या मुखार केदीच ना पयस जाते ना वा पुसून वेते ना. म्हज्या मोगाचेनो अब्राहाम नितीवंत. अब्राहाम विस्वासी रावलो देवा मुखार. अब्राहामाचें नांव पुसून वचूंक वचना. हांगा म्हणटा की म्हजे उपादेशाक म्हजे उपादेश
देवाचे उतार ऐकून अब्राहम देवा संगत विश्वासी रावलो. म्हज्या मोगाचेनो आज निमाण्या ब्रेस्तरा आज माग्या येगडी प्रत्येक तरान आपुरबायेचे उतार आज आमी सकाळी चेवडा विसला उतार परतून म्हणटा म्हज्या उपादेशाक तुमी चिंत दिल्ले जाल्यार तुझे सूख एक न्हंय भशेन जावं पावते. सूख एक न्हंय भशेन वळटे रावता, बेसांव वळटे रावता, बेसांव वळटे रावता. परतून म्हणटा जनस्य उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 आणि 3 म्हणटा की अब्राहम तूं एक आशीर्वादीत जाल्लो जातलोय. अब्राहम परतून इसाकाक देव म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकांत 22:20-12 आणि 13 तुम्ही जायते पटी आयकले ते उतार, जायते तुमच्या मोतीन बायट आसा. तुम्ही आयकल्ले उतार देवाचे. इसाकाक आशिर्वाद देवात हांव देवन आयली. पळया म्हज्या मोगाचेनो मोयशे म्हणटा की हांव इजिप्टा वसाचें जाल्यार तुजी कृपा म्हाका लाभची आनी तुवें म्हज्या सांगात येवंक जाय. देव म्हणटा ओके हांव तुज्या सांगात येतालोच. म्हज्या मोगाचेनो जशें इस्रायल परचे इजिप्टांतल्यान भायर हाडटा आसतना तांच्या जिवितांत अनवरां अडकळ्यो अडचणी आयली, भावार्थ दंडळ्ळी, फुरफुरले जाल्यार देवान तांकां सोण घाले की मोयशे परतून देवाक उलो मारता आसतना देव तांच्या मदेगात रावूना गी, दर्यो उतरोंक आदार दिवना गी, खडपातान उदक दिवना गी, मान्न दिवन पसूना गी, मांस खावंक तांकां आदार दिवना गी. कितें देवान दिवना? देवान खंय सोडला? म्हज्या मोगाचेनो ह्या निमाण्या ब्रेस्तरा आमी नियाळोवंक जाय असो एक विशय अशें आसा की ह्या आमी देवाच्या उतराचेर आज पातळी दवरन घेवया आमी उतार जुवांव प्रमाणे शुभवार्तांत 22:13-30-4 जॉन चॅप्टर 13:34 आमकां अशें म्हणटा एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. नवो उपादेश, नवो उपादेश. देवान मोयशेक 10 आज्ञा उपादेश दिले. जेजूक व्हरतो नवो उपादेश दिता. तो खंयचो पळय एक नवो उपादेश आज हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा, एकामेकाचो मोग करा, एकामेकाचो मोग करा. म्हज्या मोगाचेनो आमी मोग करता आमच्या इश्टांचो. आमकां कोण मोग करता तांचो मोग करता. आमी कोणा लागीं जावं फॉर 30 वर्सां 35 वर्सां फ्रेंडशीप आसा तांचोच मोग करता आमी. तांच्यात लागीं मोगार आसा. हो म्हजो बेस्ट फ्रेंड, हे म्हजे बेस्ट फ्रेंड, तांचो मोग करता आमी. बट जेजू म्हणटा आज भोव आपुरब्यान म्हणटा पळय एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग तुमी केल्ल्यांत तुमी म्हजे शिश म्हूण समेस्तांक कळी जातले. परतून म्हणटा की आपुरब्यान म्हणटा की आज म्हजे शिश जायचे जाल्यार तुमी कशें हांवें केला तशें तुमी करचे. ते कितें पळया जुवां प्रमाणे शुभवार्ता 22:13-12 एक पळया जॉन चॅप्टर 13:12 काल हांवें एक टेस्टिमनी म्हणली कशें मोंती सेबणीच्या फेस्ताच्या दिसा सुमार 9 वर्सांच्यान की चड दुस्मानकाय आसल्या घोवा लागीं कशें ही भयण राजी जाली, कशें भयण राजी जाली. तशें म्हज्या मोगाचें आज अशें म्हणटा की तांचे पांय धुवन जाल्ल्या उपरांत आपले वयले वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मू विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी अशें आपोवचे ते सारके, ते आपोवचे सारके कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी तुमच्या सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुया. बापूरबाचे इम्पॉर्टंट वर्ड्स आयचे दिसा, इम्पॉर्टंट वर्ड्स म्हज्या मोगाचें हे इम्पॉर्टंट वर्ड्स. जेजू म्हणटा जर हांवें मेस्त्रीन सोम्यान तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुया. त्या दाडा शिसांक कांय कळोंक ना. म्हज्या मोगाचें पवित्र आत्मो तांचे देवोन आयलो तेन्ना सगळें तांकां कळ्ळें. म्हज्या मोगाचें न्हू तेच शीस मोरोंक पळोवन तयार जाले, तेच शीस मोरोंक तयार जाले. म्हज्या मोगाचें न्हू
पेद्रू म्हणा लागलो की जेजू बरी म्हाका कुर्सोवचें नाका, म्हाका उलटा तकलेस खालागान पांय वयर घाल म्हाका कुर्साय. पळया म्हज्या मोगाचें पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळा तांची भितर बदलावण घडोवंक सुरू जाली. सोम्या खातीर ते जिवंक लागले, घालते जाले ते सोम्या ते कश्ट सोसूंक तांणी तयार जाली ती. आय जस्ट नवो उपादेश. म्हज्या मोगाचें हे सोंपें न्ही, इजी न्ही. आमच्या कोर्टांत 15 वर्सां हांव हर एक दीस तेच सांगता. हांव खंय गेल्ल्या वेळार हांवें कितलोचे कोर्टान केस कितलोय लोक हात वयर उबारता. हांवें तेच म्हणजे इजी न्ही. आमच्या विरुद्ध कोण आज कोर्टांत उबे रावला तांकां बगसूंक इजी न्ही. पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां जायचे, देवाची कृपा आमकां जायचे. एक बशेन केल्ल्या व्यक्तीन एकच फावटी घात करून गेल्ल्या वेळार तुजें नांव पाड कर, तुजे भशेन नाका जाल्यो खबरो कर, तुजे घेतिल्ले पयशे दिनासतना तोंड तिशीन गुंडोवन तुज्याच दुस्माना लागीं ती भोव आपुरबायेन आज उलोवन तुज्या विशयान मांडणी करता आसतना तुजें काळीज खरेंच तें पिंजलां. हे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेतां. हांव सुमार वर्सां पयलें इस्रायल वरच्या पयलें बँड्रा आमची मागण्या जमत 2001 हांव 2006 पर्यंत. त्या वेळार व्हडली जमत आमची, जायते लोक ते मागण्याक येतालो. सुमार 400-500 लोक हर एक हप्त्यान मागण्याक आसतालो. म्हज्या मोगाचें एका व्यक्तीन दिल्ली गवाय टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. तांचे एक भाट आसले म्हळ्यार जागो आसलो. त्या जाग्याच्या आहाबाची काणी तुमकां कळीत आसा. आनी तांच्या जाग्या मुखार एक ल्हानसो जागो, ग्रेस्ताचो जागो, सेम आहाबाची काणी बरी सेम. म्हज्या मोगाचें एक ल्हान जागो आसलो आनी तो मनीस ग्रेस्त आनी ताका एक कार येवचे तसले जागो आसा. हो भाव म्हणा लागलो तुजो जागो म्हाका जायची. आनी ही म्हणा लागली की आमकां असो 30 सण जागो आनी तुका जायतो लाखांनी एकरेकटलो जागो आसा, कित्याक म्हजो जागो तुका कित्याक ना, तुवें म्हाका तुजो जागो दिवचे, हांव पयशे दिता. ती म्हणून ना, आमी रिसंटली घर बांदलां, म्हजी 2 जाण भुरगीं भायर आतांच गेलात, तांकां मोन आसा ह्याच जाग्यार रावचें म्हणून. आनी हो मनीस एग्री जावना. आनी तो म्हणा लागलो की लास्ट ही भयण म्हणा लागली एक काम कर, तुका कार वेचतलो जागो आसा न्ही, हांव एक लॉरी वेचत तितलो जागो तुका वाटेक आनी चड सोड दिता, तुवें म्हाका पयशे दिवचे नाका, बट आमी निश्ठूर जावचे नाका. तूंय क्रिस्तांव हांवूय क्रिस्तांव, आमी निश्ठूर जावचे नाका. म्हज्या मोगाचें ती एग्री जावना. तो म्हाका तो जागो जायचेच. एक टायप दादागिरी गुंडागिरी टायप. म्हज्या मोगाचें दीस गेले, झगडे उब जाले, कोर्टान केस पडली आनी लॉयर आनी तांचे संग स्ट्रॉंग आसले. कितें अननेसेसरी उपाद्र करून सुरू केले, झगडे करून सुरू केले आनी थोडे मुखेली ताच्या हातांत आसले. म्हज्या मोगाचें चाळवंक सुरू केले. ह्या भयणीक रावोंक जावना. हिका जायती बेसाराय जाली. भुरगे दोगांय जाणां परगांवांतून आयले आनी भुरगे म्हणा लागले, मम्मे आमी हांगा झगडे केल्ले वयर जाल्यार आमकां कोणाकी भायर वचूंक जायना, आमी कश्टांतल्या. आनी सडनली तितले चिंता आसतना तांकां एक मेसेज आसले, तांकां फोन कर म्हणलें की कोणें की पळय तुमच्या भुरग्यांच्या विशयान कोर्टान केस पडचेर आसा, तुमच्या भुरग्यांक आतां धाड. आनी ती सगळीं 2 जाण भुरगीं आवय कश्टांनी घर बांदलें, ते घर सोडली आनी ती पारगांवांत गेली. म्हज्या मोगाचें वेता आसतना ह्या भयणीचे काळीज तुटले. म्हळ्यार गरीब काय जियेल्ली ती, आतांच जिवितान वयर येयल्ली ती, आनी तसल्या संदर्भार बांदलें घर तांकां सोडीचें पडलें. ही आशा आसता त्या घरा रावपाचें म्हूण कांयच ना. घर सोडून वयच्या पयलें तिणें देवालय मागलें, येसुम्या कितें करचें तूं म्हाका कळीत कर सुम्या. सडनली हे प्रकाश तिच्या जिवितान फांकलो. तेन्ना आमचे मागणे पुरा न्ही, हे प्रकाश. आनी ते बायबल उक्ते करता आसतना तिका उतार मेळ्ळे. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 34. म्हाका आजुनूय उडास आसा. तिणें म्हणलें उतार जावन आसा, एक नवो उपदेश हांव तुका दिता, हेका आमी कसो मोग करा. ही सीदा वेच्या फालां वचूंक त्या व्यक्तीच्या घरा ती गेली आनी डायरेक्टली घरा भितर गेली आनी म्हणलें म्हाका इल्लेशें मेळोंक जाय तुका. ते दार उक्ते केले त्यांनी, घरा भितर सीदा गेली. त्या व्यक्तीच्या पांयां पडून म्हणा लागले की हांव म्हज्या काळजांतान बक्षिता, हांव म्हज्या काळजांतान बक्षिता, आमी हांगा रावना, आमी वेता. त्या खातीर तुमकां तो जागो जाय जाल्यार तुमी घेवयेत, बट आतां म्हजे कडेन इतलो टायम ना. हांव येवन तुमच्या नांवार करतली. वॉट एवर प्रायस आसा
तुमी म्हाका दिवयेत, बट म्हाका 4 म्हयने टायम दी. कित्याक म्हणल्यार आमी आशेन कश्टान म्हज्या भुरग्यांनी आमी घर बांदलें. इल्लेशें म्हज्या मायंडांत विसरूंक जाय, नाजाल्यार आमी रडची गळची दोळ्यान ती दुकां ती तुका बऱ्याक न्ही. त्या खातीर इल्लेशे दीस म्हाका टायम दी, हो जागो तुका हांव दिता. आनी तो व्यक्ती कांयच म्हणूंक ना आनी ही गेली, बरें उलोवन गेली. म्हज्या मोगाच्या न्हू 2 म्हयन्यान ह्या व्यक्तीन तिका फोन कर म्हणा लागलो की तुजो जागो म्हाका नाका, ते थंयच दवर. कित्याक म्हणल्यार आज कित्याक म्हणल्यार म्हज्या काळजांत देवान जागोवन घाली. आनी तो व्यक्ती म्हणा लागलो की म्हजे आसचे एक भुरगे 19 इयर्साचे घर सोडून धांवून गेला. म्हज्या म्हज्या भुरग्याक म्हण केल्लें, आज म्हजे भुरगेच ना. ज्या दीस तूं आयलें आमच्या घरांत कितें केस्तांवां सांबाळू जाली, कितें कितें झगडे सुरू जाले, मात्र न्ही भुरग्याची स्टोरी म्हाका कळोवंक सुरू जाली. भुरग्यांक टायट करूंक ट्राय केलें जाल्यार भुरगे आमच्या हाताक मेळना, भुरगे धांवून गेले. म्हजे बायल म्हणा लागले की त्या दिसा त्या भयणीन गळयली तुका आमच्या जिवितांत ख्यास्त मांडूंक लागली. म्हज्या मोगाच्या न्हू ती देवा मुखार खालती जाली, बट म्हज्या मोगाच्या न्हू त्याच देवान तिका वर्त केलें. त्या दीस जावन ती लँडाक ती येवना, तो लँड तशेंच सोडलो तिणें, जाल्यार पार गांवांत तिच्या भुरग्याक आनी तिका देवान वर्त केलें. मोगाच्या न्हू एक राजी खंय जावन खंय व्हरून पावयता. 30 जागो घर ती म्हणटाली एक पुटी टेस्टिमनी ब्रदर, देवान ताच्यान की 4 वांट्यान म्हज्या भुरग्याक आशिर्वादीत केला, 4 वांट्यान बेसांवां देवयला, 4 वांट्यान ग्रेस काय दिला. ते ग्रेस काय कोणाच्यान सोडून व्हरूंक जायना, त्या ग्रेसकायचेर कोणीय कोर्टान केस करूंक जायना, त्या ग्रेसकायच्या विरुद्ध कोणीय उबे रावूंक जायना. जेजून एक उतार म्हणलें, जशें हांवें केलें तशें तुमी करा, जशें हांवें केलां तशें तुमी करा. जेजू घालतो जालो आपल्या शिसाचे मेस्त्री म्हणलो जेजूस सोमीस शिसाचे पांय धुवन म्हणा लागलो की जशें हांवें केलां तशें तुमी करा, तशें तुमी करा. इम्पॉर्टंट लास्ट वर्ड्स इम्पॉर्टंट जावं आसा. हो एक मात्र देवसर आमच्या मायंडांत सुकयता. बट आमी कितें करता, जशें जेजून आपल्या शिसांचे पांय धुले घालतो जालो म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी जायते आमी आमच्या फ्रेंड्सां वट्टू खालती जाता, फ्रेंड्सां वट्टू मोगान आसा, आमच्या दुस्माना सांगाता, आमचे नांवपाड केल्ल्या सांगाता, आमच्या विरुद्ध आसल्या सांगाता, आमचेर क्षीण उसारल्या सांगाता, आमकां खालते जावं तांचेले राजी जावं आमकां कश्ट मारते आसा. आज तो जेजू आमकां कृपा दिवं दी, बळ दिवं दी, सकत दिवं दी. थोडी गडिता आमच्यान जायना. ही भयण म्हणा लागले की त्या दिसा त्या वर्सा म्हणले आणखी उतरां उड आसा ब्रदर, तांतू थोडी जाणां आमच्या कुटुंबांतली मेळ्ळी, थोडी आमची सैरीदारां मेळ्ळी तांच्या घरांत, आनी ती सगळी गमत यमान तमाशे उडोवंक लागली. आमी सोण वेता आसतना सगळ्यांच्या तोंडां हांसो सुरू जाली. जाल्यार ते लँड म्हाका आनी नाका, जाल्यार देवान सगळे आमचे दूख संतोशान बदलिले, संतोशान. मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत तशेंच घडलां, आमच्या जिवितांत घडलां तशेंच. त्या व्यक्तीक की राजी जावंक, त्या व्यक्तीले राजी जावंक, ते विसरूंक, इवन जांफ्रो आज तांकां बगसूंक विशेष आमकां कश्ट मारता. जाल्यार जेजू सेम खालतो जालो न्ही की आज ते जेजू आमकां तसो जेजू आमकां आदार दितलो, बळ दितलो, कृपा लाभयतलो. कालची आनी आयची टेस्टिमनी कितकेय लोकांचे टेस्टिमनी आयकता, देवाच्या उतरांत ते बळवंत जावन परिवर्तन जाल्ले. म्हज्या मोगाचे न्हू आमची जिवीती हे बदलावणाचे जावं दी. जशें जेजून केलां तशेंच आमी आज तशेंच करया. आज आमकां अवकाश आसा, एक फोन कॉल करया. आमच्या दुस्माना लागीं हट धरचे नाका. 30 मुखल्यो भागवून दी म्हूण चिंच्या बदला आमी एक भागोवंक ट्राय करया की तो जेजू आमकां कृपा लाभयतलो, आदार दितलो, बळ दितलो, सकत लाभयतलो. आमेन. मोगाळा जेजू आज आमी मागता सोम्या, जसो तूं घालतो जाला सोम्या,
जसे म्हाकाय खालतो कर सुम्या, म्हाकाय खालतो कर सुम्या, म्हाकाय खालतो कर सुम्या. सुम्या आज म्हजी काकूत कर, म्हजेर दाय दखय. सुम्या थोडी घडीत हांव जिवितां अशी घडलात गी जायना सुम्या, जाल्यार तुजी कृपा एक आसली वयसरा म्हजे भितर आज वर्ती बदलावण घडोवं तुज्या द्वारे मात्र साध्य आसा. ये सुम्या आज म्हजी काकूत कर, आज म्हजेर कृपा वतय, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हजे भितरले उण्यापण नस्कत काय अडकळ्यो अडचणी सोडय, भनकणींतलो म्हाका भायर काड म्हणून तुज्या लागीं परत मागता आसतना निमाणे ब्रेस्तर कोण आयुश्यांत आसा, आज कश्टांत आसा, तुजो दुस्मान कोणी पिड्यान पडला वयसला, आज अवकाश वचून ताका मेळ्ळं आमी राजी जावया. आज सुम्या आयुश्यांत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तणीर असल्या, किमोथेरपी घेवन आज ऑपरेशन कोणाचे निमाणे ब्रेस्तर हॉस्पिटलांत कश्टोवन आज दोळांत ते दुखां गळयतला. ह्या भाव भयणांची काकूत कर, तांचे नदर लाय, तांची बिरमत पाव, ह्या कश्टांत हांव ताका निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. मोगाचे न्हू, जसे सुम्यान केला तशेंच आमी आज करया. म्हज्या मोगाचे न्हू, फाल्यां गुड फ्रायडे निमाणो शुक्रार जावन आसा. एक्झॅक्टली 3 वरां दैवीक कागोच्या 9 फाल्यां सुरू जा 9 दीस विशेष रितीन काकूदारा जेजू लागीं जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरिफात म्हणून विश्वासान माग्या. हे 9 सुखय नासतना राती म्हणी यूट्यूब चॅनलां भाग घेवन तुमी सकत सुमेचे अनुभव करा. आमेन. निमाणो ब्रेस्तार एक आशिर्वाद असो, बेसम असो, कृपेस आज फाल्यां परवा 3 दीस तुमच्या कुटुंबा सांगाता मिसाक वेचे सुखय नासतना, सुखय नाका, सुखय नाका, कितेंय कारणाक सुखय नासतना ह्या 3 दिसां आमी इगज मते एक जावन रावूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. बँगलोर तावन आयरीन म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भावाक कठीण भलायकी भरी नातिल्ली, ताका चलोवंक सयत जायनातिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो भाव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं भावार्थान आमी मागो नाशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मारिफात म्हज्या भावाक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या आनी तो आतां चलोवंक शकता. येदे व्हडले आजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 6. पूण हांव तांकां वखद आनी सावस्कय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. प्रेज द लॉर्ड. संतन म्हणली बहीण दुबय तावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत फाटल्या 3 म्हयन्यां तावन ड्रायव्हिंग क्लासीक वेतलो. ताका ड्रायव्हिंग टेस्ट दिवंक बेन दिसून आशिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या दयेन आतां तो ड्रायव्हिंग टेस्ट पास जाला आनी ताका लायसन्स फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. डिट्रिओनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य घेया आनी तीर रावा, तांकां भियेनाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे सोवे वेता, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. प्रेज द लॉर्ड. स्टीवन म्हणलो भाव दुबय तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, फाटल्या 3 म्हयन्यां तावन म्हज्या पांयांची आडी म्हाका मस्त दुखोन आशिल्ली आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 70 आनी 3 अविस्वर 20 आनी 6. हांव भावार्थान सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लो. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार म्हाका गुण कर देवा म्हणून उलो मारून हांव मागो नाशिल्लो. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या आनी आतां म्हाका दुखच ना. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 13. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां, हांव तुका सांगतां भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या दुवेची काजाराची डेट फिक्स जाल्ली आनी तें भायल्या गांवांतान येवच्या पयलें ताका वर्क परमीट लाबोंक नातिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्ली आनी देवाचें उतार उसारूंक सुरू केल्ल्या 20 दिसांनीच ताका वर्क परमीट फावो जाली आनी तें गांवाक येवन ताचें काजार बऱ्या रितीन जावन आतां तें पाटी भायल्या गांवाक वचून पावलां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स, म्हजो पूत भायल्या गांवांत काम करनाशिल्लो आनी ताका परमनंट काम खंयसरी मेळों नातिल्लें. त्या वेळार हांवें परत डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्ली आनी आतां देवाच्या दयेन ताका एक बऱ्यांतलें बरें परमनंट काम फावो जालां. येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरयत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तीर सांबाळटलो.